like, subscribe, and get notified. The South Goa Planning and Development Authority, SGPDA, has decided to open the redeveloped Margao wholesale fish market on 30th September. They have also decided to take all stakeholders into confidence. Issues pertaining to cleanliness, leasing offices, parking and other issues were discussed. Meanwhile, the government has approved the wholesale fish market SOPO, sitting tax, fee collection tender, which is expected to be completed by the end of the month. Simultaneously, म्हाका दिसता आमी मार्केट सपोज ह्या म्हयन्यान 30 तारखेर बी स्टार्ट केलो. पयलीं आमी 22-23 म्हणटाले, पूण मातशे हाज्या खातीर मातसो डिले जायत. कित्याक लोकांक फेसिलिटी बरी मेळटा ती इन द लॉंग टर्म सारकी मेळूं दी. नाजाल्यार 2 म्हयने मेळ्ळे आनी मागीर बंद पडली तशें जावचें न्ही म्हणून हे सगळ्या मेंबरांचे ऑनरेबल मिनिस्टराचे हें आशिल्लें. सो वी आर गोईंग ऑन दॅट लायन्स आनी जातलें ह्या टेंडरूय बी ह्या मंथ एंड नाल्यार मॅक्झिमम बाय 15 तारीख फुडलो ऑक्टोबर भितर जावपाक जाय. आजूच फायल आयल्या गव्हर्मेंटा कडल्यान अप्रुवड जावन आयली. सो आमी एम एसा कडेन उलयतले. एम एस इज गोईंग टू परस्यू वीथ IT डिपार्टमेंट फॉर अपलोडींग. टेंडर खूब आशिल्लो पूण मेजर आमचे होलसेल मार्केटाचें इनॉग्रेशन आनी ताजें मेंटेनन्स ताजें कॅन्टिनाचें हें सगळें ते इश्यूज आशिल्ले. सो आज सगळे ऑनरेबल मिनिस्टर PWD मिनिस्टर आशिल्लो विजयी आशिल्लो. सो आमी टेंटेटिवली आमी सांगिल्लें की 25 तारीख पर्यंत आमी तें ओपन करता म्हणून. सो तांचे सगळ्यांचे मेंबरांचें एक हें आशिल्लें की मेंटेनन्स करता जाल्यार ते मेंटेनन्स कोण करतलो. आज थंय टॉयलेट्स आसा ते सुलभाक दिवपाचे काय ना दिवपाचे काय कोणाक दिवपाचे. सो ताजेर पयलीं आमी ठरयलें की सुलभाक दिवपाचे म्हणून. मागीर ताजें पेमेंट कोण करतलो, लोक ते येतले ते पेमेंट करतले की ना. सो ताजेर एक इश्यू आशिल्लो. सो ते सगळे इश्यूज पळोवपाक गेले जाल्यार 23rd ओपन करता आसतना सारकें फूल फ्लॅश्ड गेल्लें बरें अशें सगळ्यांचें ओपिनियन आशिल्लें. एक 4 दीस डिले जाले आतां पूण सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन जे तांचे स्टेक होल्डर्स आसा म्हणजे जावं ते रापणकार जावं बोटकार जावं कुडबोण जेट्टी जावं बाकीचे सगळे जावं होलसेल मार्केट एसोसिएशन तांकां एक एकट्याक रिप्रेझेंटेटिव्हांक आपोवप आनी तांकां विचारप की बाबा वयर ऑफिसीसूय आसा बाबा हें कशें करया. आज कॅन्टिनूय आसा एक थंय मेंटेनन्स करपा जाय नाल्यार परतो आमी स्टार्ट करून परती ती घाण जावन मागीर फाल्यां प्रेसूच परते न्यूज हाडटली. सो त्या खातीर तशें जावचें न्ही अशें सगळ्या मेंबरांचें ओपिनियन आशिल्लें. Fatoda MLA Vijay Sardesai raised the issue of parking and retail migrant fish sellers. हांगा येता तो मनीस नुस्त्याचें मार्केट वो आपले मांस घेवपाक वो कितें तरी खारें घेवपाक तो कसो दितलो हांगा. आनी सपोज तो मनीस गेलो नुस्तें घेवन रोखडो आयलो तांची फी आहा फॉर 4 hours. 4 hours फी 15 मिनटांक तो कितें फरक पडटलो. सो दीस इज ऑल्सो क्वेश्चन. दीस आय हॅव ओपोज्ड पार्क. फाल्यां ह्या रिटेल मार्केटान मार बसपाना सगळे लोक होलसेलान वयतले घेवपाक. ना होलसेलान रिटेल बिजनेस करून दिवंकूच जायना. पण आतां सो देर इज अ नॉन गोवन रिटेल सेलर्स ऑफ फीश हे ऑलमोस्ट 150 ते 200 लोक आहा. तांचे फाल्यां होलसेल मार्केट स्टार्ट जातकच तांचें कितें जातलें. हावजकीपींग एजन्सी ही एम्प्लॉय करप हें गरजेचें ना. सेकंड पे पार्किंग ते करूंक सोदतात आनी पे पार्किंग करचें पयलीं तांणी अशें म्हणलां की हे जर पे पार्किंग करना जाल्यार आमी ताजेर जमीन दितात. कोण आमच्या हाका एक्झिबिशनाक जी जमीन दिता तांकां आमी चार्ज करतात. सो पे पार्किंग चार्ज करचें पडटलें अशें तांचें कंडिशन आहा.